ही वाट जरी बळणाची बळ येऊ दे हिमतीला झुंजार होनी ललकार आसमानाला प्रेमनाथ भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बाबा तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। ती गर्दी तुम्ही हांगा दाखयल्या तशी तांकां निवडून हाडपाक वोटिंग करपाक साठी पेटू दे मनाच्या वाती आम्ही सगळी सोनारची बऱ्या भशेन तांकां वोट करून निवडून हाडपाचे की बाबा शिवाय सत्तरीक आनी दुसरो पर्याय ना. ह्या क्षेत्रान जे काही डेव्हलपमेंट कितें उरला आनी कितें उरला तें हांव करपाचो प्रयत्न करतलो. हा रंग चढू दे ही झिंग चढू दे हो सूर्य नवा भाळी तेज नवे झळकू दे रंग चढू दे ही झिंग चढू माझें नांव प्रेमनाथ गणेश दळवी. हांव नगरगांव पंचायत समितीच्या इलेक्शनाक म्हाका भारतीय जनता पार्टीन जी तिकेट दिल्लेली आसा आनी म्हाका वाळपय मतदारसंघाचो विश्वजीत राणे सरांचो म्हाका पूर्ण पाठिंबो आसा आनी तेंच्यांनी म्हाका ही तिकेट दिल्लेली आसा. विश्वजीत राणे सरांचें काम हांगासर भरपूर आसा आनी तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा त्या हेजेर भरपूर म्हाका हांगा प्रतिसाद मेळटा. तेंच्यांनी म्हाका जी तिकेट दिल्ली आसा तेजी हांव पुरेपूर उपयोग करून लोकांची बरी कामां करतलो आनी ह्या क्षेत्रान जे काही डेव्हलपमेंट कितें उरला आनी कितें उरला तें हांव करपाचो प्रयत्न करतलो. लायटीचो म्हणा विशय जावं पाणयाचो विशय हे जे गंभीर विशय आसा तेजेर हांव फुडें आमच्या सरां कडेन म्हणजे विश्वजीत सरां कडेन हांव तेजो पाठपुरावो करून बरे तरेन हांव फुडें म्हाजी वाटचाल फुडें चालू दवरतलो. तुम्ही पळोवपाक शकता की आमची हांगा कितली गर्दी आसा की तांकां सपोर्ट आसा वोटिंग करपाक लागून. ती गर्दी तुम्ही हांगा दाखयल्या तशी तांकां निवडून हाडपाक वोटिंग करपाचें हें तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. आम्ही सगळी सोनारची बऱ्या भशेन तांकां वोट करून निवडून हाडपाचे अशें ठरयलां. आयज बाबान आमकां कॅन्डिडेट दिला प्रेमनाथ दळवी, जो ज्या तरेन आमचो तेंको आसा सावड्डे पंचायतीक आयज पर्यंत सर्वान मॅक्झिमम लीड दिवपाचो आमचो प्रयत्न आहा. आनी आयज जो ह्यो तुमकां लोकांचो प्रतिसाद दिसता त्या लोकांकय कळोन येयला की बाबा शिवाय सत्तरीक आनी दुसरो पर्याय ना. बाबा हो आमकां शेवटचो आनी अंतीम पर्याय आहा आनी ह्या ज्या इलेक्शनाक लीड गावतली तेज्या परस आनी मॅक्झिमम लीड बाबाक गावतली आनी बाबा कडल्यान एकच आमकां अपेक्षा आहा की बाबा हे मुख्यमंत्री जावचो आनी आयज पर्यंत जो सत्तरी तालुक्यान विकास जावना तो घडोवन येवचो आनी बाबा होच आमचो शेवटचो आनी अंतीम पर्याय आसा. वाळपय मतदारसंघान आमच्या आमदार आसा विश्वजीत राणे सर तेंच्यांनी भरपूर प्रगती म्हणजे आमची कामां भरपूर केल्लेली आसा. ह्या जॉबांच्या बाबतींत तेंच्यांनी 75% तरी घरांनी लोकांक नोकरी दिल्ली आसा आनी ह्या आमच्या हितून जी सुदारणा जी जाल्ली आसा भरपूर जाल्ली आसा. स्विमींग पुलां म्हणा आनी ग्रावंड आनी अशें खूब तेंच्यांनी कामां केल्लीं आसा आनी तेंचें काम भरपूर आसा. लोकांक गरिबांक भरपूर शिक्षणाक मदत करता ते परत आमचे युवकांक खेळाक मदत म्हणा आनी कशें हे जे लोकांक घरां ना ताका घरां आपल्या खर्चान बांदून दितात ते आनी तेंचें काम बरें आसा. आनी तेंचे हांव आतां 4-5 पंचायती भोंवले 4 पंचायती भोंवून जाल्ली आसा म्हाज्यो आनी सगळ्या पंचायतींनी म्हाका भरपूर असो सपोर्ट आसा आनी लोकांनी बरो पाठिंबो दिल्लो आसा आनी बाबा खातीर म्हाजो विजय हो निश्चित आसा. त्या खातीर आमी निश्चिंत आसा. बाबान जी कामां केल्लीं आसा त्या पाठबळाचेर हांव निवडून येवपाक म्हाका कांयच हें दिना. पूण आमकां अशें आसा की आमकां भरपूर मेजॉरिटी दिसूंक जाय म्हणजे मतदान भरपूर जावंक जाय पर्संटेज आमची वाडोवंक जाय मतदानाची. तेन्ना बाबा अशें दिसतलें की जे लोक बी आपल्या बरोबर आसा जे आपूण जे कितें सपोर्ट लोकांक जी मदत केल्ली आसा कितें आसा ती तेजो कितें तरी फायदो जाला हें दिसतलें. जो पर्यंत तांकां ही जी आघाडी जी आसा मतदानाची ती जी पर्संटेज आसा ती भरपूर वाडोवंक जायी आनी ती वाडटली अशी म्हाका आशा आसा. आनी बाबाचे हात आमी बळकट करतले भाभीचे आमी हात बळकट करतले. विश्वजीत बाबांचा विजय असो. प्रेमनाथ भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. विश्वजीत राणेंचा विजय असो.